भाग्यवान पुरुषाचे करुणे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 243 दिसाची बासुणी आयची जावन आसा. मोगाचेनू आयचो दीस आमचो आशिर्वादाचो बेसांवाचो कुरपेचो नंदन जाल्लो जावं दी. तो सर्गीचो बाप आम्हा सर्वांचेर आमचेर आशिर्वादीत करूं दी. आमी हाता घाल्ल्या कामाचे देवाची आशिर्वाद देवन येवं दी. जावं फुरो आज तुमच्या घरान खंयचें फंक्शन आसा जावं फुरो आज खंयचे मांडावळ्याक तुमी वचून आसा जावं फुरो आज खंयचे कामां हाता घालूंक तुमी आज चिंतून आसा जावं फुरो देव तुमच्या संगत रावूं दी. तसो देव आशिर्वादांनी बेसांवांनी आनी कृपेनी भरूं दी. आयची बासुणी अशी आसा की निर्गमनांत 22:21 एक्सोडस चॅप्टर 13:21 अशें म्हणटा की सर्वीस पोर तांच्या सवे पैण करतालो. दिसाक तांकां वाट दाखोवच्या खातीर कुपाच्या खांब्याच्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवच्या खातीर उज्याच्या खांब्याच्या रुपार तो तांच्या सवे वेतालो. अशें दीस आनी रात तांच्यान पैण करूंक जालें. ओळी 22 म्हणटा की दिसा कुपाचो खांबो आनी रातीक उज्याचो खांबो लोकां मोकलो केदीस पयस वसानातलो. केदीस पयस वसानातलो म्हळ्यार देव इस्रायल परचे भायर काडटा आसतना रातच्या खातीर उज्याचो खांबो आनी प्रत्येक तरांक म्हणटा की देवाची उतर पळय दिसा कुपाचो खांबो आनी रातीक उज्याचो खांबो लोकां मुतलो केदीस पयस वसानातलो. देव आपल्या परचेक राखच्या खातीर हर एक दिसा देव आपल्या परचे सांगता आसलो. मोगाचेनू आज मंगळारचो दीस जावन आसा. आमच्या जिविताच्या पैणान देव आमच्या सांगता आसा. हर एक कश्ट आकंतान कीर्तन 40:6 म्हणटा की तुज्या कश्टाच्या वेळा आकंताच्या वेळा देव तुज्या सांगता आसा. तो तुका राखून व्हरता तो तुका सांबाळून व्हरता. जिणये पैणार आमी देवाचो आदार सोदून घेवंक जाय. त्या खातीर कीर्तनान 121:2 साम्स म्हणटा की आमकां कीर्तनान म्हणटा की कित्याक आमकां आदार त्या देवातावन येता. दीस चलोवंक आदार जायची. दीस चलोवंक पयशे न्ही. दीस चलोवंक ग्रेस्काय न्ही. दीस चलोवंक इश्टा न्ही. दीस चलोवंक देवाचो आदार आमकां जायचे. देवाचो आदार हर एक दीस आमच्या जिवितांत आसलो वयसला तो दीस ऑटोमॅटिकली चलोवन वता. त्या खातीर आमच्या पैणार
देव सूंक जाय जुजेच्या पैना देव आसलो ते सगळे तुजे पैण जेन्ना उदरगत पावता पर्यंत देवान जुजेचो हात सोडूना जुजेन देवाचो हात सोडूना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्या दिसा आमचे जिणये पैना देवाचो बळवंत हात आमी अनुभव करूंक जाय. एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी त्याच सर्गींच्या बापाक काळजांतल्यान आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया. बापा तुका आमी अर्घा दिता, वाखणटा, दिनवासता. हर एक म्हज्या जिणयेन तुवें म्हजो हात सोडूं न्हय बापा. हर एक दिसा तुवें म्हाका राखून व्हेलें, सांबाळून व्हेलें बापा. तुजी काकूत, तुजी कृपा, तुजी सकत वर्ती जावन आसा बापा, वर्ती जावन आसा. तुज्या भुरग्यांक तूं राखताय, सांबाळटाय, तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करताय बापा. तुवें केले सर उपकाराक हांव काळजांतल्यान अर्घ दिता, वाखणटा, दिनवासता जेजू क्रिस्ताच्या मुखांतर. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर एक भासोनी परतून एकडे आमी आल्या निर्गमनांत 22:13 एक्सोडस चॅप्टर 13:21 अशें म्हणटा की सर्वेस्पोर तांच्या सवे पैण करतालो. सर्वेस्पोर तांच्या सवे पैण करतालो. हर एका दिसा देव आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर आयजाया 45:20 आमी बरें वाचता, बाहेर जाला आमच्या तोंडार, आमी जिबेर आसा देवता हांव तुज्या मुखल्यान वेतालो. हांगा सर्वेस्पोर तुज्या सांगाता पैण करतालो. प्रत्येक तर दानियल जेन्ना सिंहाच्या दोनींत आसतना हाबकुकाक म्हणटा की देवाचो दूत म्हणटा की वच आनी दानियलाक जेवण दी, कित्याक तो सिंहाच्या दोलींत आसा. देव तुज्या पक्षान आसा. कीर्तन 90:1 म्हणटा की तुजे पांय फातर आदाळनाशे देव आपल्या दुता आज्ञा दिवन तुका राखता आनी सांबाळटा. तसलो मोग करचो देव आमच्या सांगात आसता आसतना ह्या संवसाराचे तात्कालीक भिरांती कावची न्ही, अस्कत काय आमी भियाचे गी, खावचेचे गी, तातूंत सांबाळाचे गी. हांगा म्हणटा पळया सर्वेस्पोर तांचे सय पैण करतलो. जेन्ना इस्रायल लोकांनी इजिप्ट गांवांत दोळ्यांतले दुकां गाळीत आसतना देव म्हणटा की तांचे दळदीर पोण हांवें पळयलां, तांच्या दोळ्यांतले दुकां हांवें पळयलां. मात्र न्हय, हांव फाऱ्या वेतावन आनी हे कश्टाच्या गांवांत सोडून दूद आनी मोव वळचे प्रदेशांत हांव तांकां त्या व्हरून पावयतलो. मात्र न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू, इतलेंच मात्र न्हय. आज देवाचे उतर म्हणटा की आमकां सगळो दर्यो पाशार जाता पर्यंत देवान दर्या हात दवर विंगड कर सुक्या धरणी वयल्यान आपल्या भुरग्यांक तेणें पैण करिशिल्लें. मात्र न्हय की आज हांगा म्हणटा की सर्वेस्पोर तांचे सवे पैण करतलो. सर्वेस्पोर स्वयं इस्रायल परचे सांगता पैण करतलो. अशें पैण करतलो की दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्याच्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवच्या खातीर उज्याच्या खांब्याच्या रुपार तो तांच्या सवे वेतलो. देव स्वयं तांच्या सवे वेतलो. आज इस्रायल परचेचे दोळ्यांतले दुकां पुसून काडणं, इस्रायल परचे थंय तर भायर काडणं, आज तांच्या सांगात देव वचून ताका राखून वेला जाला. सेम देव आमच्या जिणेच्या कश्टांत आमच्या सांगात ना की आज आमी चलता आसतना वेता आसतना आमचे जिणेचे कश्ट इतले जडायचे की आमच्या सोसूंक जाय. जांफरो तुजे भुरगे घडये घडये सीक पडटे आसा, घडये घडये म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुजे भुरगे सलवणी अनुभव करीत आसा. जर तुजे जिवितांत देव ना की आसा आसा तर देवा अनुभव करूंक जाय. अनुभव कर तुज्या सलवणीच्या वेळा. जांफरो तुका दोगा तेगा जाणां भुरगीं आसा, आज तांच्या एज्युकेशनाचो कश्ट पडटे आसा, जायते इराले तूं भोगून आसाय. सलवणे वय सलवणे अनुभव करे ते तुज्या सलवणेच्या वेळारच देव तुज्या सांगात आसा. कित्याक म्हळ्यार तो तुवें जिणये पैणार तुज्या सांगात तो आसा. हांगा म्हणटा की पळया कुपाच्या खांब्याच्या रुपान आनी रातीक तांकां उजवाड दिवच्या खातीर उज्याच्या खांब्याच्या रुपान तो तांच्या सवे वेतालो. इस्रायल परचे सांगता स्वयं देव वेतालो. आनी परतून म्हणटा की पळया अशे दीस आनी रात तांच्यान पैण करूंक जाले. स्वयं देव तांच्या संग असल्या कारणा खातीर दीस आनी रात इस्रायल परजे पैण करूंक जाले. मोगाच्या न्हू लाखांनी करोडांनी आज रिणांत आसात. सलवणे वय सलवणी बेजराय इराय कन्फ्युजन कितेंच करचें म्हणून फडाप जावन आसात. हांव 2 दीस आउटरीच गेल्या वेळार एक भाव म्हणटा लायफान फडाप जावन गेला. ब्रदर जायतच ना, एक दीस म्हाका काडूंक जायना. त्या राती बघताय सुसायड करया नाका नाका तितली परिस्थिती पाड जावन आसा. ब्रदर आमच्या समोरल्या मनशाने आमकां घात केला. ब्रदर सगळे लॉस सुमार 80 लाख वयर रीण आसा. ब्रदर कांयच करूंक वाटना कितें करचें. जीव काणयेंतल्यान रीण करून बायल भुरगे सतयता. वाटच ना कितें करचें कळीत ना. म्हाका समजना
एक दीस जिणेस एक पैण एक दीस सिंगल डे कसो मुखार वचूं म्हाका कळीत ना. म्हज्या मोगाचें तो व्यक्ती मात्र न्ही, आमच्या मध्ये आमी कितली भाव भयणी असल्या समस्या संपडोन हांव गे. हर एक सकाळच्या वेळा असली चिंतना आमच्या मुतीत येनात गे. हर एक सकाळी वेळा कावचेवन भियोन भिरांतीर म्हणल्यार बरी हसकत केला आमी उठोन परतून आमी चंचल जावन रावना हांव गे. आज उतार म्हणटा पळया म्हज्या मोगाचें रात आनी दीस तांच्यान पैण करूंक जालें. कित्याक म्हळ्यार स्वयं सर्ग आनी संवसार रचलो देव, दर्यो रचलो देव, मरुभुमी जेवण दिवचो देव, मरुभुमी काडपाक उदक दिवचो देव, मरुभुमीन मान्ना खावयलो देव, मरुभुमीन मांस खावयलो देव, स्वयं देव तांच्या संग असल्या कारणा खातीर म्हज्या मोगाचें सगळे जिविताचे पैण तांच्यान बऱ्या रितीन चलोवन मुंदर वचूंक जालें. आमचे जिणे पैण म्हज्या मोगाचें आमी पैणारे जावन आसाव. ह्या पैणान म्हज्या मोगाचें वयर पोंद आसत तसा सदांच आमकां बरें जेवण आसा, बिरयानीच मेळना, थोडे पेस्ट चटणी आसा, हर एक अप एंड डावन म्हज्या मोगाचें सदांच रात सुर्योत आसना. सुर्यो गेल्या तक्षण संद्रूम येता, संद्रूम गेल्यार सुर्यो येता. कसो काळोख तसो उजवाड, उजवाड जावन काळोख जिवितांत आसात. ह्या जिविताच्या पैणान देवाचो आदार आमी सोदूंक. एकच उतार म्हज्या मोगाचें आज भोव अपुरबायेन आमी बायट करुया. एकच कित्याक म्हळ्यार निर्गमनांत 22:21 कशे इस्रायल परचे संगत देव आसलो सेम देव आमचे जिणये पैणार आसा. म्हज्या मोगाचें कशें सुसान्नाक सांबाळयता आसतना सुसान्नाच्या विशयान नाका जालें कर मरणाची शिक्षा सुसान्ना फावो जाता आसतना सुसान एकच उतार म्हणलें, देवा हांव निरपराधी, हांवें मोराचें घी. सडनली देवान दानियेला भितर आसता पवित्र जागोन न्यायनितीच्या कट्ट्यार उबे रावन दानियल म्हळ्यार भुरग्या न्यायनीत करून दिली म्हज्या मोगाचें. आनी सुसाना कोणें सांपडायचें म्हूण चिंतलें तांकां मरणाची शिक्षा मेळ्ळी आनी परतून सुसानाचें नांव हाय्यार येयलें. म्हज्या मोगाचें सुसानाच्या ल्हानपणांतावन जेन्ना कासार जिवीत पर्यंत ताणें देवा तें आपलें जिवीत समर्पण दिलें. देवा तें पातयेणी दवरलें. कित्याक ताच्या आवय बापायन मोयशेच्या कायदे अपुरबायेन शिकून देव बिरान सुसानाच्या काळजांत घाल्ल्या कारणा खातीर सगळ्या ताचे जिणये पैणान देवान ताका राखून व्हेलें. मोगाचें आज ह्या मंगळाराच्या दिसा आमचे जिणये पैणान देव आमच्या सांगात आसा. त्या देवाक अनुभव करा. प्रत्येक तर एमोसाच्या वाटेर खंतीन बेसरान आसल्या आपल्या हळ्ळे पाठीवेच्या दोगा जाणां शिसांच्या मदें जेजू उबे रावलो आनी तांच्या तो उलोवंक लागलो. त्या खातीर इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 1:18 म्हणटा की ये आनी बस आमी उलोवया. जेन्ना एमोसाच्या वाटेर दोगा जाणां शिसांच्या सांगता जेजू तांची खंत तांच्या काळजांत खंत आसती, बेजार आसती, देदोसपर जावन आसते जावं फुरो ते. कित्याक म्हळ्यार ताणें जेजू विशयान एक चिंतलें एक हांगा जाल्लें एक. म्हज्या मोगाचें जेन्ना जेजू कळीत जाता जेजू तांच्या मदें वेता उलयता आसतना तांची काळजां सिंदल्या बरी जाता तांची काळजां हुलपातात. कितें बदलावण तांचे भितर घडलें कंप्लिटली परिवर्तन धैर्य मेळ्ळें, जगत मेळ्ळें तांकां. तांची खंत बेजारय तांच्या मुतींतल्यान पयस केली. मोगाचें ह्या मंगळारच्या दिसा तुमच्या मुतींतली खंत बेजाराय अस्कतकाय इराराय अडकळ्यो अडचण्यो पयस वचचेला ह्या सकाळी जेजू लागीं उलोवया. सम्या म्हजी जिणये पैणान तुवेंच येवंक जाय. हांगा ओळी 22 म्हणटा की निर्गमनांत 22:13 ओळी 22 म्हणटा की एक्सोडस चॅप्टर 13:22 म्हणटा की दिसा कुपाचो खांबो आनी रातीक उज्याचो खांबो लोकां मुकलो की दीस पयस सरानासतना सगळो दीस तांच्या सांगात आसतलो. आज म्हज्या मोगाचें देव आपल्या दुतांक तुमच्या जिवितांत धाडटलो. आज प्रत्येक तरां आयचो दीस सम्येच्या समर्पीत करा. आज ताका आपया. सम्या हांव वस्कत जाला म्हज्यान दीस काडूंक जायना. आज म्हज्या घरा कार्य आसा, प्रोग्राम्स आसात, आमी कार्य हात घाला, आमचे कडेन पयशे ना, इन्विटेशनां प्रिंट जाला, कितें अडकळ्यो अडचण येवन आसा जावं फुरो आनी खंयचे बिजनेस जावं फुरो तुजें कामां थंय आज कितेंय वयस केलें जावन आसा. देव तुज्या पैणार आसा. अनुभव कर, एक्सपिरियन्स कर. आज प्रत्येक तरां तुजें काळीज तुजें मौन त्या सम्याक दी. इकडे म्हज्या मोगाचें गायनान भाग घेता आसतना हांगा अशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तुझे सोमिया जीवित
तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता उतर तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता दैवी तुझे हांव खोडी घालतान उलयतां. हांव म्हज्या आनी म्हज्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या भुरग्यांक एग्जामाक बरें करून शिकोवंक बरी मोद दिवंक हांवें मागण्याक रिक्वेस्ट करून पिटिशन घाल्लें आनी ब्रदर प्रकाशन दिल्या वर्ड ऑफ गॉड काण घेवन तांचे वयर हांव मागणें करतालें आनी दोगी भुरगीं पोत पास जावन तांकां बरें कॉलेजीन सीट मेळ्ळ्या आनी म्हाका UK वचूंक OET एग्जाम बरोवंक जाय आशिल्ली. त्या खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें आनी देवान म्हाका OET एग्जाम बरोवन UK येवन काम करूंक फावो केलां. ह्या खातीर देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागणी केल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेस तुका होगळाप जेस तुका महिमा जेस तुका हांव आलीस उलयतां कोड्याळ टावन. म्हजें हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या लेफ्ट ब्रेस्टांत व्हडलो एक गांठ आसली. हांवें पिटिशन बरोवन घालें डिवायन मर्सी टिमाक. ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करता आसलें. उपरांत हांव डॉक्टरा कडेन टेस्टा गेली. म्हाका मस्त टेन्शन जातालें. डॉक्टर म्हणाली भियेनाका, तूं ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकना हांवें म्हूण. आयकता म्हणलें तर तूं वच आनी स्कॅन कर म्हणाली. सो हांव स्कॅनाक येता आनी हांव दिल्लें तें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करता आसलीं. उपरांत स्कॅनाक गेली. डॉक्टर स्कॅन कर म्हणालो. कांय भियेनाका, तें सिस्ट मात सिस्ट व्हडलें आसा म्हणालो. उपरांत आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आसलीं. मागीर हांव हर एका तेर्साच्या वेळार म्हज्या हृदयार हांव वांजेल दवरलो. तेर्सा उपरांत वांजेल दवरून हांव मागणें करतालीं. तें ल्हान ल्हान जावन एकाच म्हयन्या भितर तें सिस्ट तें कंप्लीट नापयस जालां. येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां जेस तुका होगळाप जेस तुका महिमा जेस तुका आनी हर एक आकाताच्या वेळार जेजू आमच्या सांगात आसा आमकां कुमो करता. डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ब्रदर प्रकाशाक तांचो असले सर भाव भयण्यांक येजाकांक डिकांसा सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हर एक आमच्या तेर्सा वेळार हर एक मागण्या वेळार आमी तांचो उडास करता. अर्गां बापा, अर्गां पुता, अर्गां पवित्र आत्म्या, स्तुती बापा, स्तुती पुता, स्तुती पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. 5 बासुणयो आमी जण केले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उघडता भगवल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नीतिवंतांचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा. तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर. हांव कासरगोड ताण उलयतां. हांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी घालता. म्हजो पूत डिग्री सेकंड इयर शिकता आनी तो सेकंड सेमिस्टर एग्जामात बऱ्या मार्कात पास जावंक हांवें पेटिशन घाल्लें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअस आमी सांगले. आतां म्हजो पूत सेकंड सेमिस्टर एग्जामात बऱ्या मार्कात तो पास जाला. हे देवूड आचेप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दिता आनी आमच्या जिवितांत आमच्या घरांत केल्ल्या सकळ बरेपणाक हांव अर्घ दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कारकोळतान उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. टेस्टिमनी दिवंक वेळ केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. पयली टेस्टिमनी. म्हज्या मांयक घडये घडये युरीन इन्फेक्शन जातलें. हांवें डिवायन मर्सीक मागूंक विनंती केली आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करते आशिल्लें आनी आतां तिचें युरीन इन्फेक्शन संपूर्ण तरान गूण जालां. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी. म्हजो दावो दोळो मस्त उठतलो. म्हाका इरिटेट जातलें. हांवें डिवायन मर्सीक ग्रुपाक मागूंक सांगलें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदां रिपीट करतलीं आनी आतां म्हजो दोळो उठचो गूण जावन आयला. देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. हांव सदांच धन्य देवा लागीं मागतां ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या डिवायन मर्सी टिमा बसत सर पाद्रापांक आमचे बसत मागल्ल्याक हांव काळजांत तावन अर्घ दितां. एक घडी आमची दोळे आमी धांपया. बोगाळा बापा आमच्या जिणये पयणान कशें इस्रायल परजे सांगात तूं आसलोय सेम तूं देव आमच्या सांगात आसाय बापा. तुज्या भुरग्यांक कितें सांडचो येना सोडचो येना म्हणून तुवें बासयले बापा. बापा आज आमी अस्कत बापा ह्या संवसाराच्या राटावळेद्वारी आनी संवसाराच्या नियम आनी कायद्याद्वारी जायते सकयल पडटा आसा बापा. बापा तूं विस्वासी देव. तूं तुज्या भुरग्यांक सांडचोय ना सोडचोय ना. आज आमचे माग म्हूण कितल्या बाबणें पेटिशनां धाडलां आनी ह्या मागण्यांक कितली बाबड्यांक भाग घेवन सकाळी तावन रात पर्यंत कितली बाबणी मागणें पळोवन आसा बापा. तांचे जिणयेंत तांकां उदरगत पावय बापा. तांचे कश्ट तांचे दूख तांची इराय तांची बेजाराय तांचे उण्यापण तांचे अडकळ्यो सगळ्यो तांचे तोंड पयस कर बापा. तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचे बोब घेवन अमोलीक रक्तान तांकां दोन निताळ कर बापा. सगळ्या बंदला बंदगणितां सुटकाला बापा. वायट तावन तांकां निवार बापा. काळोखाच्या अंकाराच्या पद्दतीन सुटकाला बापा. बापा आज तूंच आमच्या मदीं राव. आमची मुती समाधानान लाभ कर बापा. बापा आज मागता आयसीयूत असल्या व्हेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तणेर असल्या लास्ट स्टेजीर असल्या आज कश्टा वळाक जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची बिरमत पा बापा. बापा आज कोणाचे ऑपरेशन आसा एक्सिडेंट जाला आज कोणाक डॉक्टरान कॅन्सर म्हणला सगळे कुटुंब ते हलोवन गेला बापा. बापा ताका धैर्य दी गटाय दी बळ दी बापा. हांव तुमच्या मदें आसा म्हणले एक प्रत्येक तर भरोसो तांकां लाभय बापा. बापा आज कोणाक विजा येवचेर आसा रिणार आसा सलवणी अनुभवान येता आज प्रत्येक तर विंगडपण काजारा जिवितांत समाधान ना आज असल्या भावंडांकी तुज्या म्हाका उबारता बापा. आयचे दिसा तांची काळजां मनां परिवर्तन कर. तुवें घडयलें तें कोणें मोडी नासतना प्रत्येक तुका आराधन करूंक सांगता तांची काळजां म्हणून उस वाडय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान आज देवाची उतरां बळवून जावरावा येवकरीच तातय एक जावरावा. आयचे सकाळीच मिसा वचून तुमची जिवीत सुम्याक समर्पण दिया. तुमच्या जिवितांत आज तोच जेजू वरती अद्भुता अजापा करतलो. मोगाचेर ह्या सब शनिवारा आमचे इगर्ज ओपनिंग जावन आसा. ब्रेस्तारा त्रिंदूम आसा म्हळ्यार बुधवार ब्रेस्तार शुक्रार जाल्यार ब्रेस्तारा कोंकणींत आसा त्या खातीर आनी ब्रेस्तारा विशेष आउटरीच आसा ओपन आउटरीच 6 ते 6:30 पवित्र सक्रमेंत भायर दवरतले.
6:30 मिस 7 सवाय 9 परत म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष मागणे ओपन आउटरीचात त्या खातीर भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक ते स्पेशली प्रेयर आसा ह्या जातकल्या हातून मागतले भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक घेवन येवंक वत्ताय चापोणे आनी प्रत्येक इंग्लीश ट्रान्स कोंकणी ट्रान्स इंग्लीश आसतले पिडे वता खातीर गरजे वता खातीर विशेष मागणे आसतले देव तुमकां जणकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव रिटा फेर्नांडीस नेरुलतान उलयतां. म्हज्या भुरग्याक जर जावन 5 वर्सां उतरून गेल्ले ताका भुरगीं नासले आनी हांवें तुमकां मागोवंक सांगिल्लें आनी तुमी म्हाका देवाचे उतार दिल्ले आनी ते हांव रिपीट करनासतले आनी आतां म्हजे भुरगे 8 म्हयन्याचे गुरवार आसा त्या खातीर देवाक अर्घा दिता. अर्घान तुका जेजू महिमा तुका जेजू स्तुती तुका जेजू ओगळप तुका जेजू जेजूच्या नांवान अर्घान तुका बापा महिमा तुका बापा अर्घान तुका पवित्र आत्म्या महिमा तुका अर्घान तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. टेस्टिमनी दिवंक वेळ केल्याक हांव देवा कडेन बोगसाणे मागतां. हांव म्हज्या ऑफिसान काम करतना आमचे मॅडमाचे मस्त टॉर्चर आहले. ती काम करूंकूच सोडिनासली. कितले काम केल्यार तिचे हर एक कामान ती चूक सोदून काडटाली. तिका कितले बरें काम दिल्यार समाधान नासलें. मागीर हांवें डिवायन मर्सीचे मागणे आयकूंक सुरू केलें. मागीर ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घालें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें. हांवें काम करतना बसतना उठतना हर एक काम सुरू करचे पयलें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सुरू केलें. हांवें मागणें करूंक सुरू करून 1 हप्त्यांनी ती मॅडम ट्रान्सफर जावन तिच्या गांवाक गेली. आतां म्हाका काही टॉर्चर ना. म्हज्या इतल्याक हांव काम करता. देवाक अर्घा हांवें मागल्ल्या हर एक उपकार दिल्ल्या देवाक हांव आराधन करता स्तुती करता. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I'm here to give my testimony. I had sent a petition request to Divine Mercy team for which I had received the Bible verses for my various petitions. My daughter and myself were reciting the Word of God, and most of my petitions were answered by the Almighty. My daughter's and my cousin's report came normal. My personal intentions were answered. I thank Almighty God for all the blessings, wonders and miracles that I have received in my life. Thank you, Brother Prakash and his team who have been praying for all of us and helping us to pray the Word of God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glorify you, Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. हांव दुबयदान उलयतां. देवान म्हजेर केल्ल्या सर आश्चर्यां खातीर हांव देवाक अर्घां दितां आनी म्हजी 2 साक्स दिवंक आशेतां. पयली साक्स म्हज्या चर्चाक इंटरशिप मेळच्या खातीर डिवायन मर्सीक हांवें पिटिशन घाल्लें आनी तें म्हाका देवाचें उतर तेणें धाडलें. हांव सदांच रिपीट करून आयलो. आतां ताका बरें कंपनींत इंटरशिप मेळ्ळ्या देखून देवाक अर्घां दितां. दुसरी साक्स म्हजे सांगाता काम करचे हिंदू भयणीक 7 वर्सां जावन भुरगीं नासलीं. ताका हांवें पिटिशन घाल्लें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव सदां रिपीट करनासलो. आतां तें 7 म्हयन्याचें प्रेग्नंट आसा देखून हांव देवाक अर्घां दितां आनी आमच्या खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू.